MLA Premendra Sheth inaugurated the work of laying a new high-capacity water pipeline in Mahe and Chodan area. The project, costing 1.10 crores, aimed to enhance water supply infrastructure. Sheth reaffirmed the government's commitment to ensuring regular and sufficient water availability in the constituency. आज हो जो शुभारंभ जाता या दोन्ही कामाचो म्हणजे एकंदरीत आमच्या शारदा नगर वासियांक जे उदकाच्या पायपलायनीन जे बस जाताल्यो म्हणजे फुट्टाल्यो वारंवार आमच्या हांगासर सगळे कर्मचारी आसात, अविनाश पोळे आनी तेजे सगळे संगाती तांकां कसो त्रास जातालो ते तेंच्यांनी त्रास भोगलेले आसा आनी ह्यो पायपलायनी नव्यो घालपाच्यो असो प्रस्ताव आमी सरकारा कडेन दिल्लो. ह्यो 63 mm लायन चेंज करून 90 mm लायन अशी लायन घालपाक लागून पूर्ण ही लायन 1.8 किलोमिटर अशी लायनीचे नवीन घालपाचें काम म्हजो शुभारंभ जाल्लें आसा. 1.8 किलोमिटर अंतराचेर ही लायन घालपाचें जें काम ह्या शारदा नगरांत जातलें. तशेंच केरे आनी चोडण गांव जो आसा ह्या भागांतली सगळी पूर्ण लायन अरावंड 4.7 किलोमिटर लांबीची लायन ही 63 mm जी लायन आसा ती मोठी करून 90 सेंटीमिटराची लायन घालपाचें हे कामाचो दोनूय कामांचो शुभारंभ आयज आमी हांगा करतले. आयज आमी शारदा नगरांत आसा तशेंच आतां चोडण गांवांनूय हेजो शुभारंभ जातलो. तेन्ना ही दोनूय जी कामां खरोखरच अशी गरजेची अशी कामां म्हणजे उदक प्रत्येकाक दिसता की आपणाक 24 वरांय उदक मेळचें, पण जशी लायन आसली त्या पद्दतीन हांगासरल्या लोकांक जो त्रास जातालो की लायन फुट्टाली, खंय तरी लिकेज जाताली आनी हे उदकाचो फ्लो आहा तो कमी मेळटालो. पूण आयज नवीन लायन घातल्या नंतर हे पूर्णता लोकांक ह्या दिलासा मेळटलो आनी हे काम सँक्शन करून आमकां दिल्या बद्दल गोंय सरकाराचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ज्यांच्या कडेन PWD खातें आसा त्यांचे हांव आभार मानता. त्यांच्या सहकार्यामुळे आज हे 1,10 लाखाची कामां आमच्या ह्या मय मतदारसंघात म्हणजे दोनूय पायपलायनी घालपाची कामां आज मंजूर जाल्ले आहा आनी तेजो शुभारंभ जाता. गांवांतल्या लोकांक हेजे लाभ जावचो म्हणून एकंदरीत हो जो प्रयत्न आसा म्हणजे उदकाच्या पळाचेर कोण त्रस्त जावचे न्हू, लोकांक उदक हे वेळाचेर मेळचें अशा मुळे ह्या सरकाराचो जो उपलब्धता आहा ही सरकारान आज ही योजना जी केल्ली आहा सगळ्या लोकांक उदक मेळचें म्हणून त्या संदर्भान हे काम लोकांक लाभदायी ठरतलें अशी आस्त बाळगता.